शिवोले माना रस्त्यार सेल्फ एक्सिडेंट जावन गाडी रस्त्यार उलटली। ही गाडी ट्युरिस्ट चलयताले अशी माहिती मुखार येता। समोर गाय आशिल्ल्यान तिका वाटयतना हो अपघात घडलो असो दावो गाडयेच्या ड्रायव्हरान केलो। मजगती सूत्रांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण ही गाडी खंय भर वेगान आशिल्ली आनी खंय तरी ड्रायव्हराचो ताबो सुटिल्ल्यान सदर अपघात घडलो। त्याच प्रमाण थंय खंयचीच गाय नाशिल्ली अशेंय सूत्र सांगतात। सदर अपघाताची घटना सीसीटीव्हीचेर रिकॉर्ड जाल्या। या अपघातात गाडयेच्या ड्रायव्हराक दुखापत जाल्या, मात सुदैवान जीवितहानी जाली ना। गाडी इतली स्पीडीन आसली की स्पीड ब्रेकरा वयल्यान ती गाडी फास्ट येयली आनी हांगासर पळय शकता फूल रस्त्याचेर मार्क आसा गाडयेचो ब्रेकाचो। ती गाडी दिसता तेंच्या कडेन आउट ऑफ कंट्रोल जाली, कंट्रोल जावंक ना ती गाडी तेंच्या कडेन आनी थेट तेंच्यांनी धोपको जो आसा हो हांगासर सायडीक जे लायटीचे खांबे बीन आसले तेंचेर ती मारीत मारीत ती गाडी फुडें गेली आनी ती फुडें टर्टल जावन पडलेली अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या की सुदैवान तांकां कांय जावंक ना। मायनर बारीक इंजरीज जाल्ल्या कारण तांकां शिवोले PHC हेल्थ सेंटरान उपचारा खातीर व्हेल्ले अशी इन्फॉर्मेशन सद्या मेळ्ळ्या। हो जो सेल्फ एक्सिडंट जाला हो जाला खंय 3 ते 3:30च्या सुमारास अर्ली मॉर्निंग फातोडेर। गाडयेचे काही सामान तुम्ही पळोवंक शकता हांगासर सगळे पडलेले आसा। धोपको इतलो नेटान आसलो तेंचो की सारके रोड सायड जे खांबे बीन आसा ते सारके घाशीत फुडें पावल्यात ते। आतां आमकां कळना की हे ट्युरिस्ट जे आसले पळय ते ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करताले ओ कितें, अजून कांयच इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळिल्ली ना। पूण इतलें कळलें की हो सेल्फ एक्सिडंट आसा। आनी पयलीं आमकां जी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या ती मेळिल्ली की गाय मदीं येयली आनी ताका वाचोवपा खातीर तेणें गाडी भायर घेतली अशी इन्फॉर्मेशन मेळिल्ली। पूण जेन्ना आमी स्पॉटाचेर पावले तेन्ना आमकां कांय सोर्साच्या म्हायतीचेर आमकां कळ्ळें की गाय बीन कोण मदीं येवंक नासली, हे फास्ट आनी स्पिडीन आसले खंय हे ट्युरिस्ट आनी थेट तो धोपको तेंच्यांनी हांगासर हे सायडीक जे लायटीचे पोल जे काडलेले आसा तेंचेर मारून हो सेल्फ एक्सिडंट सद्या जाल्लो आसा। आतांच आमकां एक खबर कळ्ळ्या की शिवोले मान्या हांगासर 3 ते 3:30च्या सुमाराक फातोडेर एक सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आसा। हेची पुराय अपडेट जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमकां अशें कळ्ळें की शिवोले मान्ना जो रस्तो बस स्टॉपा कडल्यान जो लिंक रोड भितर जो रस्तो वयता त्या रस्त्याचेर जो स्पीड ब्रेकर आसा त्या स्पीड ब्रेकराचेर एक फास्ट खंय तरी ट्युरिस्ट एक आर्टिका घेवन येयलो आनी इतलो स्पिडीन आनी फास्ट आसलो की तो थेट तेणे तेजी गाडी जी आसा ही त्या स्पीड ब्रेकराचेर स्कीड जाली आनी थंयसून तो फुडें पावलो। पूण ती गाडी इतल्या स्पिडीन आनी फास्ट आसल्या कारणान तेच्या कडेन ती कंट्रोल जावंक ना आनी फुडें येवन जे लायटीचे पोल जे ओल्ड पोल जे काडून दवरलेले तेजेर थेट धोपको तो मारीत फुडें येयलो आनी इतलो धोपको नेटान आसलो की ती गाडी जी आसा ही तेची परती पडली, टर्टल जावन हांगासर पडलेली आसा अशी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळें की ही गाडी जी आसा ही ट्युरिस्ट कोण चलयताले म्हणून आनी एक 4 व्हिलर आर्टिका आसली म्हणून आनी त्या गाडयेन काही चेडो आनी चेडू ट्युरिस्ट आसली म्हणून चड मायनर इंजरीज तांकां जाल्या आनी मायनर इंजरीज जाल्ल्या कारण तांकां शिवोले PHC हेल्थ सेंटरानूय उपचारा खातीर व्हेल्ले अशी इन्फॉर्मेशन सद्या मेळिल्ली आसा। आतां जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना जे सिट्युएशन आमी स्पॉटाचेर पळयलें तेन्ना अशें दिसनाक येता की इतलो भयानक वो सेल्फ एक्सिडंट हांगासर आसलो की जर समोरच्यान खंयची गाडी येतालो व चलोन कोण तरी येतालो जाल्यार तो खंय ना खंय तो जीव वचपाचो इतलो हो डेंजरस सेल्फ एक्सिडंट हांगासर आसलो। कित्याक थेट जेन्ना आमी पळयलें की जेन्ना ती 4 व्हिलर फास्ट त्या स्पीड ब्रेकरा वयल्यान येयली इतले स्पिडीन आनी फास्ट आसली ती गाडी की थेट तो जे लायटीचे जे ओल्ड पोल आसले पळय त्या पोलाचेर तो मारीत फुडें येयलो आनी थेट तेजी गाडी जी आसा ही आउट ऑफ कंट्रोल जाली आनी ती गाडी टर्टल जावन हांगासर सद्या पडलेली आसा। कित्याक तेज्या गाडयेचें सगळें सामान स्पेअर पार्ट्स हांगासर सद्या पडलेले आसा आनी जे फोटोज सद्या आमच्या मेरेन पावल्या ते फोटवाचेर स्पश्ट प्रमाणे दिसता की गाडी जी आसा ही पूर्ण गाडी जी आसा ही डॅमेज फुडल्यान सद्या जाल्ली आसा। आता हे ट्युरिस्ट कोण खंयचे आनी ते खंय वयताले ही इन्फॉर्मेशन सद्या आमकां कांयच मेळोंक ना। पूण इतलें आमकां मेळ्ळां की हो एक्सिडंट जो आसा हो सकाळी फातोडेर 3 ते 3:30च्या सुमारास हांगासर शिवोले मान्या ह्या रस्त्याचेर जाल्लो आसा।
जितली इन्फॉर्मेशन आमकां ह्या सेल्फ एक्सिडंटा बद्दल जे ट्युरिस्टांनी हांगासर फास्ट येवन जो धपको हांगासर मारलेलो आसा आनी ती गाडी टर्टल जावन पडलेली आसा तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन फुडें फुडें आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे शिवोलच्यान.